म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव फादर एमिदियो पिंटो. थोडो तेंप जालो हांव बरो नासलो आनी देवान म्हाका पेकोणी लावन बरो केला आपलें उतर पुरगोटूंक. आनी म्हाका खुशालकाय भोगता आयज तुमकां पळयतल्यांक इन देवाचें उतर पुरगोटूंक. म्हजे बाराबर सगल्यांनी आमी देवाक वाखाणुया. वाखाणी देवा बापा, वाखाणी ताच्या पुता, वाखाणी पवित्र आत्म्या, वाखाणी देवा बापा, वाखाणी ताच्या पुता, वाखाणी पवित्र आत्म्या. रोचणारा देवा बो मोगाळ बापा, आमी खरीच सतमंता तूं आमचे बाराबर जण एकले बाराबर आसाय म्हूण. कित्याक जे नांव तुवें मोइसेसाक सांगलेले लासलेल्या जिलकुटाची, म्हजें नांव हांव आसां. आनी तूं घोडेचे घोडे सगल्या जाग्यांचेर आमचे बाराबर आसाय. आनी हे वेळार तूं हांगा ह्या जाग्यार म्हजे बाराबर आसाय. तुका जिव्या देवा आमच्या मोगान बुडलेल्या तुका आर्गां दिनवास आनी वाखाणी आनी पुरकोणी अनुदान मान दिता. तुका जोयकार दिता, कित्याक तूं अजापांचो देव. तुजें उतर तुवें संवसारान धाडलें मनशाच्या रुपान आनी ताच्या मरणान पुनर्जिवनपणा ताच्या रोगतान खुर्सार वारयल्ल्या रोगतान तुवें आमकां धुवन काडली आनी तुजें देव जिवीत दिवन तुजी आपुरबायेच्यो देव दैवीक भुरगीं केली म्हूण आमी तुजे उपकार आठयता. आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजें नांव वयर काडटा. दोलबारांच्या देवा, सगळे मनशा कुळाच्या नांवान आनी आमचे हांगा आसलेल्याच्या नांवान आमी तुजे उपकार आठयता. तुका महिमा दिता, तुका जोयकार दिता. आर्गां तुका, दिनवास तुका, वाखाणी तुका, अनुदान मान तुका, जोय तुका. जिव्या देवा, दोलबारांच्या देवा, अजापांच्या देवा. मोगाच्या भाव भयणीनो, थोड्या इगोर्जांनी जुंय हांवें रितीर केला आनी म्हजी तिमीची वांगडी आसली तांणी पूण हे देवाचें उतर आयकून तांकांय देवान आपली प्रभादी काम करूंक, प्रोफेटीक काम करूंक प्रभादी कशी थोड्यांनी आपल्यो मिनिस्ट्री सुरू केल्यो आनी ताचे उद्देशी देव अजापांत विस्मितां करूंक लागलो. तोच देव, ते देवाचें उतर हांव परगोटूंक सोदतां. आनी जी कोण हें उतर आयकतात तांकांय देव आपली बळवंत हातियारां जी आपलें उतर परगोटपाक आनी बळवंत हातियारां आपल्या पेकोणीच्या कामांत उपयोगाक घालतलो. तर सगळीं जी कोण हे देवाचें उतर आयकतात तांणी हे देवाचे उतराचो नोट करून ते वाचूंक जाता. हांव सजमतां तुमी सगळीं देवाचें नांव जाणात म्हूण. देवाचें नांव कितें? देवान मोइसेसाक हें नांव सांगलेलें लासलेल्या जिलकुटाची. म्हजें नांव यावे, हांव आसां. यावे म्हणल्यार हांव आसां. हांव आसां म्हणल्यार आय एम. एवरी मोमेंट गॉड इज विथ अस. एवरी प्लेस वेर वी फायंड आवरसेल्फ. आमचो देव पयस कुपा वयर
आणि दिसन असल्या जाग्याचेर ना तो आमच्या लागींच आहा. तो आमच्या उजव्याक दाव्याक फाटल्यान फुडल्यान आसा. हो देव आमच्या मोगान पडला. आणि तो देव आमचो देव जे घोडेर आमी जेजूचेर भार दवरलो आणि आमी जेजूक एक भेट केली आमच्या जिविताची. आमी पवित्र स्नान घेतलें. ते घोडेर हे देवान आमचे भितर आपलो पवित्र आत्मो ओतयलो आणि आमकां आपले मंदिर केलें. On the day of our baptism, God poured into our hearts His Spirit, the Holy Spirit, and through Him divinity was poured into our heart. देवपण आमचे भितर ओतयलें देवान आणि आमकां दैवीक केलें आणि He made us divine. All those who have received the Spirit of the Father and Son into our hearts are divine. And this Spirit is given to us. O पवित्र आत्मा आमकां देवान दिला. आमी देवाची भुरगीं कशी संवसारांत आपल्या उतरा प्रमाणे त्या उतराक मोगान जिवन जाय ती फळां दिवन जिवंक आणि आपली गोवाय जावंक ताणें आमकां पवित्र आत्मो दिला. आमकां जेजूच्या शिसांक देवाची भुरगीं कशी चलतली जाल्यार एकदम गरज हे पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलोंक. आणि जशें रोमकारांक बरयल्ले चिठींत 8व्या अभ्यासरांत 14वे वरीन आमकां अशें मेवता, जी कोण पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलतात ती देवाची भुरगीं. In Romans 8:14 we find these words, those who are led by the Holy Spirit are children of God. I add one word there, are truly children of God. आणि देवाची भुरगीं कशी जिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन जिवंक जाय. आणि पवित्र आत्म्याक सोदूंक आमी खंय वचूंक जाय. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा बाप्तिस्माच्या दिसाकतान. आणि पवित्र आत्मो आमकां दिला एक एडवोकेट कसो, एक बूथ दिनार कसो, एक एडवायझर कसो. आमी ताचे सुचोवणेन जिवन जेजूच्या उतराक जाय ती फळां दिवंक देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला. आणि जेजून म्हणलां जी कोण आत्म्यान आणि पवित्र उदकान आणि पवित्र आत्म्यान जल्मल्या शिवाय तांच्यांनी देवाची भुरगीं जावंक जायना. Those who are, unless you are born of water and the Spirit, you cannot see the kingdom of God. देवाक आमी आमचो देव जाणें आमकां रोसल्यांत मोगान रोसल्यांत वो आमचो देव आमचे लागीं एक सोयरी गतीन जिवंक सोदता. Our God wants to live with us in a relationship, loving relationship. He wants to live within us all the time. आणि आमकां पवित्र पुस्तकांत खोदीतकारान बरयल्ली चीट 3रो अभ्यासो अशें मेवता, तुम्ही नकळत की तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे सगळें जियेता म्हूण. कोणूय तरी ह्या मंदिराचो दुयेस करीत ताचो देव सत्यानाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आणि तुम्हीच ते मंदिर. Don't you know that you are the temple of God and that the Holy Spirit is within you? Anyone who destroys this temple, God will destroy that person. For God's temple is holy and you are that holy temple. My dear, मुझ्या मोगाच्या भाव भयणीनो,
देव आमचे भितर सगळ्या वेळार जिवंक सोदता. देवाक आमी आमचे भितर जिवंक दितले जाल्यार आमी आमचे काळीज ताका तयार करूंक जाय. कशें आमी तयार करतले? आमच्या काळजांत देव जिवंक सोदता सदांच. त्रिएक देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा ताणें आमकां आपलें मंदीर केलां. गॉड मेड अस हिज टेम्पल. And as long as we live in love of others, that long God will live within us. जे मेरेन आमी एकामेकाच्या मोगान जियेता तेन्ना देव आमचे भितर जियेतलो आनी आमी देवा भितर जियेतले. आमच्या देवान आमकां एक उतर दिलां पवित्र पुस्तकांतल्यान. आमचो देव म्हणटा, धर्मदूतांचो इतिहास, Act of the Apostle, chapter 17, verses 24, verse 24. जे देवान सगळो संसार रचला तो ताणें आनी सगळे देश रचल्यात आनी मनशांक रचल्यात, तो देव मनशांच्या हातांनी केलेल्या मंदिरांत जियेना. The God who created us, who created the whole universe and all the people, does not live in man-made temples. And in verse 27, he says, yet God is not far away from any one of us. तरी पूण देव आमचे सरशिलो पयस ना. कित्याक आमी ताचेशी जियेता, भोंवता आनी आसा. Yet God is not far away from any one of us. Indeed, we live in Him, move in Him, are with Him. Always we are in God as long as we love others. And God loves us. And He made us His children. We are God's children. And He chose us as His children, anointed us by the Holy Spirit, by the power of the Holy Spirit, so that we live in love. देव कोणाच्या जिवितांत जिवंक सोदता. जुवांची चीट, पयली चीट, चवथो हावेचो, सातवे वडीत अशें आमकां मेवता. जी कोण मोगान जियेतात ती देवा सवेन देवांतल्यान जल्मल्यात आनी देवाक वळखतात. जी कोण मोगान जियेनात ती देवाक वळखनात. तेच हावेसरान 12वे वडीत अशें मेवता, those who love others live in God and God lives in them. जी कोण दुसऱ्यांचो मोग करतात तांचे सवेन देव जियेता आनी ती देवा सवेन जियेतात. आनी 16वे वडीन आमकां अशें मेवता, देव म्हणल्यार मोग. God is love. Anyone who lives in love lives in God and God lives in him or her. देव म्हणल्यार मोग आनी जी कोण मोगान जियेतात ती देवा सवेन जियेतात आनी देव ताचे सवेन जियेता. आनी आमचो देव आमच्या दर एकल्या सवेन जिवंक सोदता. सगळे वेळार थांबोन आसतना आमी कितें करूंक जाय? आमी मोगान जिवंक जाय. आनी तेच हावेसरांत अशें मेवता, जी कोण सायबा सायबा हांव तुजो मोग कोत्ता अशें म्हणटात आनी ती दिसतेल्या ताच्या भाव भयणीचो दुयेंस करतात, ती फोटकिरी. कित्याक दिसनासलेलो मोग तूं कसो करतलो जेन्ना तूं दिसता त्या तुज्या भाव भयणीचो मोग करिना. Those who say, God, I love you, and hate others, they are liars. How they can say that they love God whom they don't see when they hate their brothers and sisters? आमी देवाचो मोग करता, दुसऱ्यांचो मोग करता, देव आमचे सगळे आहा. आनी आमचो देव पदवेदार, तो सगळे वेळार आमचे बराबर रावता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा. आनी
हे उतर आमी मोतीन दवरचें. रोमकारान बरयल्ली चीट 8वो आवेरसोड 31वी वड, Romans 8:31. If God is with us, who will be against us? And indeed, God is with us. And nobody can go against us because our God is our shepherd who takes care of us. आमचो देव आमचे बराबर आहा. देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार कोण आमचे राट बेतलो? आमकां आदार दिवंक, सगळ्या प्रश्नांचे जोत व्हरूंक, सगळ्या तुफानाक फुडो करूंक आमचो देव आमचे बराबर आसा. आनी आमी आमचे मोतीन हें उतर दवरूंक जाता जें देवान जोशुआ सांगलेलें. जोशुआ 1:5-6. हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना. आनी तेंच उतर आमकां नव्या कोरारान Hebrews 5:6 मेवता. 13:5-6. I will never leave you nor forsake you. आमचो देव आमच्या इतल्या मोगान पडला की ताणें आमच्या मोगा खातीर आपल्या सासनीक शब्दाक मनशाच्या रुपान धाडून आपल्या पुताक खुर्सार बरोवंक तेजी खुशी जाली. आमकां देव जिवीत दिवंक, आमकां दैवीक भुरगीं करूंक. तर आमी देवाची भुरगीं. देवान आमकां विचून काडल्यात. केन्नासून देव आमकां वळखता. एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन पयल्या आवेरसारांत 4थे वडीन अशें म्हणलां, संवसार रचचे आदी देवान आमकां विचून काडल्यात आनी आपली मोगान बोललेली भुरगीं जावंक, पातका विणें जियेतेली मोगान बोललेली भुरगीं जावंक आमकां विचून काडल्यात आनी आमकां आपली भुरगीं केल्यात. God chose us before the foundation of the world. He chose us out of nothing to be his children, blameless, holy and filled with love. आमकां देवान आपली जिवीत दिला आनी देवपण आमचे भितर रचयला आमी आपलो मोग करूंक. हो आमचो देव मागता तें दिता. देव आमच्या आदाराक आहा आनी जेजू ताचो पूत आमकां म्हणटा. Revelation 3:20. हांव तुज्या दाराचे उंबरार आसा. I am at the threshold of your door. I am knocking and waiting who will open the door. And I would like to enter and dine with you and you with me. आणि जेजू आमच्या दारार सदांच मागता. तो आमचे लागीं खोल एकचारान जिवंक सोदता आनी आमचे बराबर जिवंक सोदता आनी रावंक सोदता. तो म्हणटा हांव तुज्या दारान मागता आनी हांव रावता. कोण म्हाका उगडटलो तो, आनी जो कोण म्हाका उगडटीत ताचे भितर हांव येतलो आनी ताचे भितर रावतलो. ताचे बरोबर जेवतलो आनी तो म्हजे बरोबर जेवतलो. हे तरेचो आमचो देव जो आमचे लागीं एक सोयरी कोतीन जिवंक सोदता. आवर गॉड इज अ गॉड ऑफ रिलेशनशीप. He wants to enter into a loving relationship with us all the time and guard us and protect us and listen to our prayers and do miracles in our life. आणि जेजू म्हणटा म्हजेर विश्वास दवरतात ती हांवें केल्या तसल्यो करण्यो करतल्यात. जॉन 14:12-14. म्हजेर विश्वास दवरतात ती हांवें केल्या तसल्यो करण्यो तुमी करतल्यात आनी ताचेहून व्हडल्यो करण्यो करतल्यात. आनी जेजून मेलेल्यांक पासून जिवंत केले. सगळे तरेच्या पिडेस्तांक
बरें केलें ताजेशी येताले थंगा आनी तो तीच पदवी आमकां बसायता. म्हजे सतमानतेली हांवें केल्या तसल्यो कोडण्यो तुमी कोत्तेल्यात आनी ताचे व्हडल्यो कोडण्यो कोत्तेल्यात. आनी आमचो देव आमचे उद्देशी आपलें काम चालू दवरूंक सोदता. सगळें आमकां ताणें विचून काडल्यात आपलें उतर परगटूंक. आनी तो अजाप कोत्तालो ती आमी हे पेकोणीच्या कामांत ताची हाथियार जावंक ताणें आमकां विचून काडल्यात. आमी कितें करूंक जाय? आमी ताचें उतर वाचूंक जाय, त्या उतराक फळां दिवंक जाय, जेजूक चिटकून रावंक जाय. जेजूक चिटकून रावंक आमी एकामेकाच्या मोगान जिवंक जाय. आनी जेजू आमकां जॉन 15:5 म्हणटा, जुवांचें सुवर्तमान 15वें 5वें वडीन म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांते, तुमी म्हाका रिगून रावशात आनी हांव तुमकां रिगून रावतीत जाल्यार तुमी जाय ती फळां दितेल्यात. म्हजे भायर तुमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी जेजूच्या शिसांनी जेजूक रिगून रावल्या शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जावचें ना अशें तो म्हणटा. आनी दुसऱ्या जाग्यार जॉन 15:7 तो दुसऱ्या ओडीन जुवांची सुवर्तमान 15वें 7वें वडीन म्हणटा, तुमी म्हाका रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमकां रिगून रावतीत जाल्यार जाय तें मागात आनी तें तुमचें जातलें. 10 दीस जाले, सुमार 10 दीस जाले, एके भयणीन तालेगांवसून म्हाका फोन केलो. ती गव्हर्मेंटाच्या खंयच्या ऑफिसान ती आनी तिची धूव काम कोत्ताय. आनी तिणें म्हाका सांगलें म्हजे धुयेक तिजे गोमट्याक गुंट्यो आसात. भिवून हांवें ताका घेवन जीएमसीन गेली. जीएमसीन डॉक्टराक मेवतोच ताणें सांगलें आपल्याक दिसता ह्यो गुंट्यो कॅन्सरच म्हूण. देखून बायोप्सी करूंक एक धाकटो पीस ताणें काडलो आनी ते राती ती येतूच आपल्या घरच्यांक सांगलें आनी तिका तिच्या सोयरीन एक सोयरी भयणीन सांगलें, म्हजो नंबर दिलो आनी म्हाका फोन कर म्हणलें आनी मागणी कर म्हूण माग म्हणलें. आनी हांवें तिका हें उतर दिलें. मार्कू प्रमाणे सुवर्तमान 16 17 आनी 18 बोट. आनी तुवें अशें आहा. जेजू म्हणटा म्हजेर सतमानतेली, म्हज्या नांवान देंवचार काडटेली, विचित्र भासो उलयतेली, सोरोप दवरतेली, वीख प्यायला लागचें ना, म्हज्या नांवान पिड्यासांचेर हात दवरून बरी करतेली. आनी तिका सांगलें दुसऱ्या जाग्यार जेजू म्हणटा म्हणलें मॅथ्यू 17:20 सांसवांच्या बिये जो भावार्थ आसल्यार हे भावार्थान हे दोंगराक हांगासान तुवें वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो. सतमानतेल्याक कांयच आगोर जावचें ना. ही 2 उतरां दिलीं तिका आनी तिका सांगलें हो दोंगर त्या सगळ्या गुंठयांचो तुजे धुवेच्या मानेचो गोमटेचो नाच जातलो आनी जें दुयेंस डॉक्टर जीएमसीन दुबावतात तेवूय नाच जातलें आनी ती सारकी जेजू बरो करतलो. तुज्या हातांतल्यान म्हणलें जेजू
कित्याक जेजून म्हणला म्हज्या सत्मांतली पिडेस्तांचेर हात दवरून ताका बरी करतली. तुज्या हातांतल्यान तुजे दुवेक पेखोवणी मेवतली आनी ती आतांच बरी जाता म्हणलें. आमी मागुया तुजे दुवेच्या हातांत मोबायल दवर आनी स्पिकराचेर घाल, आमी तेगायनी मागणें करुया म्हणलें. तिचे दुवेचें नांव समज मारिया, हांवें अशें म्हणलें आनी तांकांय सांगलें मागणें कर म्हूण. जेजूच्या गायांनी आनी रोगतान मारियाक पेखोवणी मेवली आनी तिचे घुमटेच्यो सगल्यो गुंठ्यो आनी जे दोतोर दुबावता तें दुयेंस नाच जालें आनी मारिया सारकें बरें जालें. हे मागणी आमी एक 5-6 फावटी केले. उपरांत मारियाक सांगलें, ते भयणीक सांगलें, आवयक सांगलें, तुज्यो हात तेज्या घुमटी भोंवती लाय आनी हांव एकलोच उखूम घालतां. आनी हांवें असो उखूम घातलो. जेजूच्या नांवान आनी पदवेन हांव उखूम घालतां. मारियाच्या घुमटेक आसात त्यो सगल्यो गुंठ्यो आनी जे दुयेंस दोतोर दुबावतात तेवूय नाच जालें. आनी हांवें म्हणलें आर्गान तुका दिनवास तुका वाखाणनी तुका मारियाचे घुमटेक आहात त्यो सगल्यो गुंठ्यो नाच केल्यो आनी ताका सगल्या दुयेंसांतलें मेकळें केलें म्हूण. आनी हांवें सांगलें ते आवयक, तुजे दुवेच्या घुमटेक हात लाय, त्यो गुंठ्यो गेल्यो म्हणलें. हांवें तिका बरी केली म्हणलें आनी ती व्हडल्यान रडूंक लागली. हांवें तिका ते बायलेक सांगलें, आवयक सांगलें, तूं कित्याक रडटा? तूं खुशाल जावपाची. आपूण खुशालकाय रडटा म्हणून लागली, गुंठ्यो गेल्यो म्हणून लागली. 5 दिसांनी ती हॉस्पिटलांत वचून रिपोर्ट हाडलो बायोप्सीचो आनी तिणें म्हाका फोन करून सांगलें, दोतोर रिपोर्टाचेर येयलां ताका कांयच मॅलिग्नसी ना म्हूण. देवाक आर्गां दिनवास वाखाणनी पोरखोणनी. आमचो देव जिवो दिता, मागता तें दिता. तो तुज्या आनी म्हज्या बराबर आहा, तो तुज्या आनी म्हज्या मोगान पडला. आमी ताका आमच्या काळजांत विराट करुया आनी ताका आमच्या काळजांत आसा ताका आमी ताचे लागीं एक सोयरीगत करूंक आमी वावरुया. हो आमचो देव जाणें आमकां रोसल्यान तो कुपा वयर ना, पयस पयस नखेत्रां हातूंय ना. He is not in the galaxies far away. He is right now with us at our right, our left, our front, our back. तो आमच्या उजव्याक दाव्याक फुडल्यान फाटल्यान आहा. तो आमचे भितर रावंक सोदता. आमी खुशालकायेन मोगान जिवन ताका आमचे भितर जिवंक वावरुया. वो आमी कितें करचें देवाक जो आमच्या मोगान पडला? आमी सगल्यांनी जेजूच्या शिसांनी ताका थांबनासतना वाखाणुया. Let us praise him all the time. Let us glorify him. And let us worship him in spirit and truth. आमी हे दिसून आसलेल्या देवाक वतम्यान आनी स्वतान बोजुया. ताका थांबनासतना वाखाणुया. ताचें उतर वाचुया. हे उतर दुसऱ्यांक शिकोवया. हे उतराक मोगान जिवन हुस्क्यान जिवन जायतीं फळां दिवंक वावरुया. कित्याक ताचो पूत म्हणटा, हांवें तुमकां विचून काडल्यान की तुमी वेचें आनी फळां दिवची. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें काडल्यान की तुमी वेचें आनी फळां दिवची. तोखतात तसलीं फळां. You didn't choose me. I have chosen you to be my disciple. I have chosen you to go forth and to produce fruit and lasting fruit. आमी हे देवाक जाणें आमकां विचून काडल्यान, आपली भुरगीं केल्यान, ताका आर्गां दिनवास थांबनासतना दिवया. हे देवान आमचे भितर आपलो आत्मा घालून आमकां आपलें मिलाद केलां. आनी जसो आनी आमकां आपल्या आंगांतल्यान थंय वतेली कॅरियर्स केल्यात. देवान आमकां
आपली मंदिर केला and we carry God wherever we go. आम्ही देवाक वचता वेता तुई मेवता तितल्यांकूय आम्ही देवाची भुरगीं कशी जावंक आणि देवाक सोबता तसलें जिवीत तसली उतरां वापरून आम्ही दुसऱ्यांक वागोवया. देव आमचे बरोबर आसा. देव सगळ्यांची मागणी आयकूंक सोदता. देव सगळ्यांक आपयता आपले उतर पडगोटूक आणि आपल्या पेकोणेच्या कामात वांटो घेवंक. हांव गोवा येयल्या इगोर्जेंत आसतना तुई एक दीस एक मायग्रंट लेडी फ्रॉम कर्नाटका at the end after preaching when we were praying over people तिने आपल्या भुरग्याक काडलो 4 वर्सांचो संकेत म्हणलो आपलो पूत 4 वर्सांचो फ्रॉम कर्नाटका आणि ताका उलोवंक जायना म्हणून लागली आणि म्हजे लागीं मागूंक लागली तेजे मागणी कर तेजें तोंड उगडूंक. आज सुमार 350 लोक आसलो 350 सुमार लोक आसलो. तेका सगळ्यांक हांवें सांगलें तुमचे हात उबारात. हे भुरग्याक लागीं उलोवंक जायना. देव तुमच्या म्हज्या भावार्थाक लागून तेजें तोंड उगडटा म्हूण. आनी आमी हे मागणी केलें. एक टिमीच्या वांगड्याक सांगलें तेज्या तोंडार हात दवर आनी तेजे आवयक सांगलें माथ्यार हात दवर आनी आमी मागणी केलें. जेजूच्या गायांनी आनी रोगतान संकेताक पेखोवणी मेवली आनी ताचें तोंड उगडलें आनी तो उलोवंक लागलो. ही आमी 7 फावटी सगळ्या लोकांक आनी हांवें केलें. आनी उपरांत ताका सांगलें हांव म्हजो हात ताच्या तोंडार दवरता आनी एक कमांड दितां जेजूच्या नांवान. आनी हांवें अशें मागणी केलें जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालता मोन्यान देंवचारा संकेताच्या तोंडांतलो नाचचा. आनी दोळे बंद करून हांवें हात उबारून आर्गान तुका दिनवास तुका वाखाणणी तुका उन्नत मान तुका जय जय तुका अशें म्हणलें. आनी दोळे उगडटूच संकेता लागीं उगडलें. संकेत ही कोण रे म्हजी आई म्हणूंक लागलो. तेजे 4 जाण काजन आसले तेंचें नांव विचारलें. तूं ते कोण तेंचें नांव सांगलें ताणें. आनी हांवें लोकांक सांगलें देवान तुमच्या सगळ्यांच्या आजीर आसलेल्या भावार्थाक म्हज्या भावार्थाक सगळ्यांच्या भावार्थाक लागून ताचें तोंड उगडलां. हो देव सगळ्यांचे मागणी आयकता. जेजून आमकां परवानगी दिल्या कोणाचे परवानगीची गरज ना दुसऱ्यांची मागणी करूंक. जेजून आमकां सांगलां म्हजेर सतमान दिली पिलेसांचेर हात दवरून ताका बरी करतली. आमी तीच परवानगी घेवन मागणें केलें. संकेत उलोवंक लागलो. आनी भाव भयणीनो तुमकां आयकतल्यांक जेजूचें उतर शिकूंक जाय. तें परगटूंक शिकूंक जाय आनी जेजूच्या पेखोवणीच्या कामांत वांटो घेवंक जाय जाल्यार तुमी शिकूंक जाता. दर बुधवाराक दर बुधवाराक हांव ही शिकोवन दिवंक सोदतां. तुवें ते मोन्या भुरग्याक तोंड उगडलें. तुमची एक बायल 86 वर्सांची सेवेरिना तिचें नांव. ती फिरंगेबाट गोवा येयल्या. ती मागूंक लागली लोकांचेर. 3 म्हयने उपरांत तिचेशी तेंच्या शेजाऱ्याक एक गोरखपूरची एक बायल रावताली युपीची. ती कामाक आपयल्ली तिणें आनी तिचो चेडो पावून सोडलो आनी तो चेडो मोनो 6 वर्सांचो. ते जाणटे बायलेन ताचेर मागणी केलें हात दवरून
आनी तो मनो उलोवंक लागलो, तुमकां कोणाक शिकूंक जाय जाल्यार देवाचें उतर तुमी शिकूंक जाय. ह्यो 3 वस्तू हांव तुमकां सांगता सुरवातेक. भावांनो भयणींनो, पयले सुवातेर आमी हें देवाचें उतर वाचूंक जाय. हें देवाचें उतर जिवीत दिता. दुसरें, आमी देवाक मागण्यांतल्यान वेळ करूंक जाय. तो आमचे लागीं उलोवंक सोदता, आमी आयकूंक जाय 1 to 1. आनी आमी थांबनासतना देवाक वाखाणूंक जाय. आनी हे उतरा प्रमाणे आमी दुसऱ्यांचो हुस्को धरून दुसऱ्यांक आदार दिवंक जाय आनी मोग करूंक जाय. ह्या देवाक जाणें आमकां उतर दिलां उपोट जिवीत मेळपाक, ते देवाक आमी वाखाणुया आनी परखुया. वाखाणणी तुका, उलोवनमान तुका, जय जय तुका, जिव्या देवा, दोलवाराच्या देवा, ओजापाच्या देवा, आमी तुका आर्गां दिनवास वाखाणणी परखुणी मोहिमा उनोद आनी मान दिता. कित्याक तूं आमचो मोग कोत्ता शीम आनी मेर नासतना. तुवें आमकां तुजें देव जिवीत दिलां आनी दैवीक भुरगीं केल्यां. आनी दैवीक भुरगीं कशीं जिवंक तुवें आमकां पवित्र आत्मा दिला. बापा, आमी तुका आर्गां दिता आमच्या नांवान, आख्या गोंयचे फोर्जेच्या नांवान, आख्या इंडियेच्या नांवान, इंडियेचे फोर्जेच्या नांवान, आनी आख्खे मनशा कुळाच्या नांवान आमी तुका आर्गां दिनवास दिता. परमेश्वरा देवा, दोलबाराच्या देवा, ओजापाच्या देवा, सगल्या जेजूच्या शिसांक नव्यान जल्मूंक, पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलूंक आनी तरेन खरीन देवाची भुरगीं जावंक आनी बेता तुवें बरेपण शिपडावंक, हें देवाचें उतर परगटूंक तूं कृपा दी म्हूण मागता. सगल्या संवसारांतल्या मनशांचेर आशिर्वाद घाल. सगल्या मनशा कुळाक राख आनी सांबाळ. जंय झुजां जातात तीं झुजां जाता तितले बेगीन बंद करूंक फुडाऱ्यांच्या मोतीन घाल. आनी सगलीं पोरजां, मनशाकूळ, संस्था, ते मनशाकुळाक सगल्या कश्टां त्रासांतली मेकळी कर. सगलीं जीं पिडेंत आहात तांकां पेकोन लावन बरी भलायकी दी. आर्गां तुका, दिनवास तुका, वाखाणणी तुका, उनोद मान तुका, जय जय तुका, जिव्या देवा, दोलबाराच्या देवा, बापा, पुता, पवित्र आत्म्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमेन.